gli ami, solmati so anuda tu, so da aguardeva mai tu. Alleluia, alleluia, Mariek, Mariek, wakaruia. Alleluia. भिंडू सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोलवलो हो दीस आवडेता तुका आवडेता आनी आयज आमची देव संदेशकारा हे मिसाची जबाबदारी घेता तांचे पासत मागुया ताणें केल्ल्या बऱ्या वावरा पासत दोन्या देवाक दिनवासुया आनी तांच्या वावरांतल्यान दोन्या देवाक बरेपण मेळूं तांकां कुडयात्म्याची भलायकी दी म्हणून मागुया आयज वाडदीस समारंभतली आमची जायती बाबा भयणी आसा तांचे पासत मागुया एनजिया फेर्नांडीस आंतोनियो फेर्नांडीस वालांको रिबेलो मारिया आगुस्ता कार्दोस हांचे पासत मागुया आनी ह्या परबेच्या मिसान वांटो घेतना उगडास तरी आमकां कोणे तरी म्हणलेलें जायन म्हजे खातीर माग वा आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें जायन हांव तुजे खातीर मागतलो पिडेन कश्टवतेलांकूय मतीन दवरुया ही कोरोना वा महामारेक लागून गुडे कांयच आमी व्हडल्या दोबाच्यान सायबिणेच्या जल्माच्या दिसा निमतीन आमच्या आवयचो दीस करतले हांव आसलो पूण देवाची येवजण म्हूण मानून घेवया आमच्या आवयच्या पासत मागुया तांच्या देण्या पासत दोन्या देवाक दिनवासुया आनी कोरोना पिडेक लागून पिडेन आसलेल्या दोन्या देवाची पिकोवणी मागुया बरोबर सोंपून गेलेल्या सुर्गीचें सुखूय मागुया आमच्यो गोरसो आसलेल्यो तरेकवार गुडे घरा लागीं बसून कोण ह्या मिसान वांटो घेतलो तांच्योय गोरसो देवा मुखार दवरून आनी हांव सोमेस्तांच्यो गोरसो ह्या मिसान घालून ही मिसाची भेट भेटोवया बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें आमेन सर्वस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाल बाबा भयणीनो आयज पवित्र सभा आंकवार मारियेचो जोन दीस समारंभता आनी आयचो विशय जावन आसा सायबिणीची देख घेवया क्रिस्ती तत्वांक साक्षी दिवया जायतीं वर्सां देवाक विस्वासी रावल्या उपरांत आना आनी जोकींक एक दूव जल्मली आनी मारिया म्हूण तिका नांव दिवन देवाच्या मोगान वाडयली तिचो भावार्थ आनी कालतिकाय पळोवन देवान तिका आपल्या एकाच पुताची आवय जावंक विचून काडली ही आसा हांव देवाची चाकून जावं म्हजे सोवें तुज्या उतरा पोरमोणें अशें म्हणून देवाचेर ती सदांच पातयेली आनी आपलें जिवीत देवाक समोरपिलें आंकवार मारिये भाशेन व्हडा मोगान आनी कालतिकायेन देवाची येवजण स्विकार करूंक आमकां सगल्यांक बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया पूण जायते फावटी ही आमची सर्गीची आवयची देख घेवन तिची मोजत घेवन जेजूचे गोवाय जावंक आमी चुकल्यांव देखून देवाचे आनी एकामेकाचे बोक्षणें मागूंक म्हणया मोशे खातीर आमच्या सभे स्वरादा लागी विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोरपदवेदार देव आमची काकूत करू आमची पातकां बक्षून आमकां सासनाच्या जिविताक पावू आमेन Сумья, как лютко, сумья, как лютко.
देवाची तुस्कावून बरोबर मुडिया शांति तक सो सारी सर्वे स्पोरा देवा स्वर्गी चराया सर्वेदा देवा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार आमी तुका दिन तुझा दोर वैभव वापस आमी तुका वाकांठाओ महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टक संसारी सोम्या येशू ख्रिस्त बाबाच्या एकस्मुदा सोम्या देवा देवाची शिळी तू सो साराचे बाप काटाय आमची काकलूत काकलूत को तू बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा शांति ताचा इष्टक संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेचे येशू ख्रिस्त एकलोच तू पवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोहिमा देवा स्वर्गीयानी शांति ताचा इष्टक संसारी प्रार्थनिया स्वर्गीचा बापा आमचे सोडवणाराक मुनशा स्वयं दिवच्या खातीर ओगोनी जाणवायनान मोगान बागेवन आंकवार मरेक तुवें सोल्मान हाडली हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी समरंभता तुवें वेचून काडलेल्या जेजूचे आमचे आवयक फावो तो मान आमी दिवं आनी तिचो मोग करूं आनी तिची देख आनी मोसत घेवन बाबार्थान बोरवोशान आनी मोगान वाडत वचूं तुजी भरपूर कृपा आमकां दी आमच्या सुविया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन मिकियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप पूण तूं बेतलेहेमा एफ्राता जुदाच्या कुळां मोदें तूं भोव ल्हान तरी इज्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो ताचो अरोम न्हय आतांचो पूण भोव पुर्विल्ल्या काळांचो त्या पासत जी जल्मां हाडची आसा ती जल्मां हाडी पर्यान सर्वेस्पोर तांकां सांडून दितलो उपरांत तांच्या भावां भयणीचो एक उरलेलो जमो इज्रायलाच्या पुतांदुवांच्या एकवटान परततलो तेन्ना सर्वेस्पोराचे पदवीन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकून तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिंडाक सोरयतलो आनी ती भिरांती विणे रावतली कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी प्रितुमेच्या शिमाचेर पर्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार हें आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी जातलो सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटां आनी एकदां म्हणुया सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटां हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोयाळ मोगाचेर पातयेवन आसा तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंदभरीत जावं म्हजें काळीज जबाब सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटां सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो ताचे खातीर हांव ताका गायनां गायतां भोव वर्त्या सर्वेस्पराच्या नांवाक स्तोत्रां सोदगितां गायतां जबाब
सोरेस्परा सोवे हाँ आनंदान मुर्गोट्टा सोगली उभी रावया Sorvespora soy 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 Sorvespora soy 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 Sorvespora soy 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 Sorvespora soy soy Sontosacha ulasani somborumbia sogli ami ho zolma dis anondacho nityankwar deva maticho जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणिकपणाच्या सूर्याक मारियेन उदेसो केलो सर्वेस्पोरा सोय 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 सर्वेस्पोरा सोय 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 सर्वेस्पोरा सोय सोय Soy soy sorbes porat soy soy Sorbes po tumche sove aso tumche sove aso Mateva parmane Jesu Kristache shu vartaman Moi matka somia Jesu Kristacha zalmachi kobor oshi Tache avoy Mariek anjuzek lognache utar salle Punti ektay jio chadi ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस सालोरी मेळ्ळी तिच्या पोतीन जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें कित्याक तो दोरवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोंक ताका खुशी नासली ताणें अशें योजिल्लें आसतना ताका सपनान सर्वेस्वराचो एक दूत दिश्टी पडलो दूतान सांगलें जुजे दाविदाच्या पुता मारेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवं नाका कित्याक तुज्या कुसव्यान गोरब आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभवला ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजो म्हूण नांव दवरतलोय कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो सर्वेस्वरान बाकनारां उदेशी अशें सांगलोलें पळयात एक आंकवार चली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानवेल म्हणगे आमच्या मोदें देव हें नांव घालतली हें उतार पाडून येवच्या खातीर हें सगलें घडलें जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान क्रिस्त बाबू भयणा न्हू येतत न्हू म्हणटाय टेंडर कोकोनट म्हणटाय ती आयस्क्रीम हायल्या बसोन कितको रूच काडटाय तिचे कित्याक तुवें ती आयस्क्रीम खायला म्हूण तुका खबर आसा ते आयस्क्रिमी टेस्ट कितलो तुवें ती आयस्क्रीम खायला म्हूण तुका खबर आसा ते आयस्क्रीम कितकोन मेळटी आनी हांवें सांगूं नाका खंयची कंपनी देखून मेळटी आतां ह्यो वस्तू हांव जाणा कित्याक हांवें त्यो अनुभवल्या ह्यो वस्तू म्हज्या मतीन हांवें बाळगून दवरल्या काळजांत रिगोवन दवरल्या आनी हे खातीर खंयच्याय वेळार ती वस्त विचारली जाल्यार सांगतले नाजाल्यार मुगे क्वेश्चन काबार जातना आन्सर करय आं ए फॉर रोकडो एप्पल म्हणो एरोप्लेन कित्याक म्हणो ना बरें आतां बाबू भयणानो मारिया आमकां एक नमुणो जेजूक गोवाय दिवं आनी जेजूक गोवाय दिवंक ती तर आमकां एक नमुणो जाल्यार ती आमकां आपयता दोग जाण इश्ट आसले बरेंच इश्ट आसले वायटाक तशें बऱ्याक दोगोय एकामेकाक सांगात दिताले एकल्याचें नांव आयलें जाल्यार दुसऱ्याचें नांव रोखडेंच येतालें कित्याक दोगोय बराबर आसताले मातशें मस्तेपणाय करताले एक दीस जाली ती गजाल अशी कोणे तरी दोगांच्या मदें कितें तरी फुकलें कानान आनी फूट घातली म्हणटात न्हय इश्ट जर दुस्मान जालें जाल्यार सारकें दुस्मान जाता म्हूण दोगांच्या मदें जालें दोगूय एकामेकाक इतले चाळवताले की एकल्याचें कितें तर आयकलें जाल्यार दुसरो ताच्या परस बरें करूंक सोदतालो वो ताच्या परस आनीकूय कितें वायट करून दाखयतालो पूण जाली ती वस दोगांय एकामेकाच्या सारकी इतले दुस्मान जाले की नांव देखून
एकामेकाच्या उजरान काढून जायनासले कोणाच्या दुसऱ्यान. एक दीस एकल्या इश्टाक दुसऱ्या इश्टाची गजाल अशी सांगली, तुगे फ्रेंड आसलो तेका आनी दुस्मान जालो आहा तेका, एक्सिडंट जाला आनी एक्सिडंट जालो म्हणटा आसतना कोण आतलाय ना, कित्याक सगळे भिताय. हो पयलो इश्ट आहा तो गेलो आनी दुसऱ्या इश्टाक तेका सांगिला तेका व्हरोन हॉस्पिटलांत घाल्या. आनी व्हरोन हॉस्पिटलांत घाल म्हूण सांगता आसतना त्या पयल्या इश्टाक कोणें विचारलें, आरे दुस्मान ना रे तूं तूं गेलो आतां कितें हॉस्पिटलांत वता तूं तेका, आनी ताणें हे भाशेन जबाब दिलो, तो हांव आनी तूं देखून चिंतपा न्हय, तो हिंग मेल जाल्या तेगे त्रास बेगीन काबार जातले, तेगे जीव दवरता आनी आनी केसो त्रास करता चोय. आतां ह्यो चिंतनान ताका हॉस्पिटलांत घायलो, पूण दुसऱ्या इश्टाक सांगलें तुजो इश्ट जो दुस्मान आसलो ताणें तुका हॉस्पिटलांत घातला. थोड्या दिसांनी हो सुमनांनी डिस्चार्ज मेळ्ळो आनी डिस्चार्ज मेळटाना हो दुसरो इश्ट आसा तो पयल्या इश्टा सभेन गेलो आनी ताका म्हणलें, थँक्यू तुवें म्हजो जीव सांबाळ सालवार केलो म्हणून. आनी तेन्ना ताणें पयल्या इश्टान अशें म्हणलें, रीण इतल्यान सोंपलो ना, जे तूं म्हाका केलो आहा न्हू तेज्या दोबरा जावन तूं करपाक उरला, हे खातीर हांवें तुजो जीव सालवार केला, तुज्या मोगा सालवार केलो ना. दुसरी गजाल जाली ती अशी, तो दुसरो इश्ट चिंतालो हो म्हजो दुस्मान जायन, एकट्या भार इश्ट आसलो आनी इश्टागोतीचें नातें ताणें आयज दाखयलां, कित्याक गुडेक म्हाजो राग आसो ताच्या काळजान, तरी आसतना म्हाका बरेपणाक पावयल्लो तो, तो तर पावन आसलो जाल्यार कोणूच म्हाका उबारचो नासलो, हॉस्पिटलांत घालचो नासलो. जितलो तो पयलो इश्ट वायट करतालो तितलो हो दुसरो इश्ट ओगीच रावतालो. वाटेर वेताना गाडयो तर मारल्यो पयल्या इश्टान दुसऱ्या इश्टाक, तो म्हणटालो थँक्यू गॉड ब्लेस यू. कितें तर वांकडे करून जायते पावटी टायराचो वारो देखून सोडून दवरतालो, तो अशें म्हणटालो कोणें केलां ताका देवान आशिर्वादान भरूं. आनी वस्तू म्हणटालो तेन्ना तो पयलो इश्ट उदीक चाडवतालो. आनी एक दीस ताका दवरलो आनी विचारलें, तुका राग म्हणटाय तो येना रे, तुगे काळसां राग म्हणटाय तो शिजना रे. आनी ताणें म्हणलें शिजतालो, म्हाका राग येतालो, पूण जे दिसा तुवें म्हाका उबारून हॉस्पिटलान व्हयलो त्या दिसा सावन बंद पडलो. बाबू भयण आमच्या जिवितांत सावन जर तर जेजूचे तत्वांनी चल्लेले आनी जेजू दाखयता ती वाट तर जियेलोले जाल्यार असलेंच बाग आमी म्हणटले आसले, जे दिसा म्हजे पासत जेजू कुर्सार मेलो ते दिसाक सावन हांव राग विसरलो, जे दिसाक म्हजे पासत म्हज्या पातकां पासत जेजू कुर्सार मेलो ते दिसाक सावन हांव ताचो सांगाती जालो, जे दिसाक म्हजे पासत जेजू कुर्सार मेलो हांव म्हाकाच देवाक समर्पण शिकलो. आनी समर्पण जाता बावतिजमाच्या दिसा, आनी बावतिजमाच्या दिसाक जालोलें समर्पण आमी दर दिसा जियेता, आनी दर दिसा जियेताना ही आमची सर्गीची आवय आमकां तेंच बरेपण जिवंकूय आपयता. आयचें शुभ वर्तमान घेता. मारेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण एकठांय जिवच्या आदीं गोर सांबावलोली. देवाचे येवजणे प्रमाणे देवान बोळव्याक पावयलो आनी मारेको संदेश दिलो, म्हज्यान तुज्या मतीन हेच वस येतली, मारेच्या मतीन येवंक जाय ती, हें कशें जातलें. हो संदेश देवाचो काय म्हाका फोटयतल्याचो? आनी मारेन देवाचो संदेश म्हणून विचार केलो, आनी तो विचार आयच्या वा शुभ वर्तमानान ना, हें कशें घडटलें. बोडव्यान एलिझाबेथीची गजाल सांगली, त्या उपरांत मारेक कळ्ळें हो म्हाका संदेश दिवपी देवाचो संदेश मानून घेतलो, जियेली आनी आयज म्हाका होच संदेश मानून घेवंक आपयता. हांव म्हणटाय काय म्हणय तूं म्हाका सांगो कोणू, तुगे चेड्याचोय रे, तुगे चोडाचोय गो, तुगे मांयचोय रे, तुगे पांयचोय रे, म्हणटाय काय म्हणय म्हणाय जाल्यार बरी आसतली, हांव जावं पडूं बेसांव पडूं तुमचे.
दुसरें वरदान ये देव संदेश फकत घेवन मारियन सोड़ूंक ना अपने जीवित जियेली देव मोग पेल्या सवेन तिने पड़ेलो हनोज देव पेल्याचो मोग बरोबर कोरतेली वस्तरी पेल्याच्या आदाराक पावली हाँ तू मुटाय काय म्हणय म्हाका कित्याक पडो मन होडोन तेजे पाड जावं तेंचे गोठान जावं तेजे आनी दुस्मान जाल्यार नाचो देखून रेडी आहाय कित्याक म्हणटाय काय म्हणय हांव नको तूं म्हणटाय जाल्यार हे भाशेन कांतार देखून म्हणटाय खोबरो कोरतलो मेलो फोंडानूय गेलो आनी मागीर कितें आनी वार घेता म्हणटा सुपान घेता वारो आतां हे भाशेन तर हांव म्हज्या दुस्मानां सोवेन करता जाल्यार क्रिस्ती तत्वां जियेतां काय हे भाशेन हांव म्हज्या पेल्याच्यो वस्तू चिंतता जाल्यार हांव क्रिस्ती तत्वां जियेतां काय जेजूच्या वाटेन चलतां काय दुबावेट चलचो ना मारिया म्हाका शिकयता आनी मारिया म्हाका शिकयता तेन्ना तिणें पयलो कोस करूंक जाय आसली ती म्हणल्यार पुताक जिवेशी मारतल्यांक पुताचे सोयती मारतल्यांक पयलो देवा लागीं क्रोध तांचेर पडूं म्हणून देवाचो मागूंक जाय आसलें मागलें काय तिणें दुसरी वस मारियन म्हणूंक जाय आसलें आपल्याच्या पुताक पोटयो म्हणटा खाता पियेता तसलो म्हणटा आपल्या पुताक पिसो म्हणटा तांची तोंडाचो बंद कर म्हूण जिबेचो भानपास सारको टायट कर आनी तेका मोनी कर म्हणलें काय आंकवार मारे हे वस्तू हांव आनी तूं म्हणय काय हो मेलो ते परस तो मेलो जाल्यार बरो आसलो साडसा ते चली वयता आसलोली म्हणय बऱ्या मनशान देव आहा तो वता आनी हो तो पाडेलो सैतान आहा तो मुगे शेजरे आहा तो तेच देव गीता उगडास कोना म्हणय आनी हे भाशेन म्हणटा आसतना काळजान सान म्हज्या पेल्याचो मोग करता काय हांव आनी काळजान सान पेल्याचो मोग करिना जाल्यार म्हज्या काळजान सान जेजू बरेपण दिवंक सोदता दुसऱ्या सोवेन आनी हांव जेजूचो गोवाय फकत बायलो गोवाय काय फकत नांवांक काय क्रिस्तांव काय हांव बायलानूच फकत म्हजें क्रिस्तांवपण येता काय पूण म्हजें क्रिस्तांवपण जर काळजान सान येता जाल्यार जेजू दाखयता ती वाट आमच्यांनी चलूं येता ह्या नोवेनाच्या दिसांनी तरेकवार विशयांचेर नदर घालीत आयल्यो आनी नदर घालिता येताना दोन वस्तू आमी केल्या म्हणून येता कोल्या त्यो देवाचो आनी पेल्याचो मोग देवाचो आनी पेल्याचो मोग तर जियेता जाल्यार जेजूचो गोवाय तूं कित्याक जें देवाक मानवता तें तूं पेल्या सोवेन करता जें पेल्या सोवेंक बरेपण दिता तेंच देवाक मानवता आनी तेंच देवाक तर तें बरेपण तर मानवता जाल्यार एक वस म्हणटा काय तुमी म्हणटा जाल्यार सांगाय दांत आसपासून चणे खावपाक जाताय दांत जड जाल्या तुम जाणाय उबी रावया सत मानता देवा सोरपूर वेदार बापा आमचो कोरसो आमची मागणी ह्या वेळार बापा मुखार दवरुया आमच्या पाप साहेबान बिस्प साहेबान पाद्रींनी आनी मोटवाशांनी आपल्या जिवितांत अणभवलेल्या जेजूचो आनी आंकवार मारियेचो मोग आपल्या हाताखाल आसलोले पोटजेक दिवंक आनी तांची एक ओकोण समुदाय घडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया विश्वासान मागतां बापा आमकां आमचे सरकारी आनी राजकीय फुडारी उदरगतीच्या नांवान जे निर्णय घेतात ते देवाच्या राज्याच्या तत्वांचेर
आनी मोळ्यांचेर आड वचो ना जावंक, पूण सदांच देवाक मुखार दवरून आपलो वावर जबाबदारेन पाळूंक तांकां देवा बापाची कृपा मागुया. विश्वासान मागतां बापा, आमकां दुयेन आयकून घे. आयज आमी आंकवार मारयेचो जल्म दीस समारंभताना सगळ्या आमच्या आवयां पासत आमी मागुया. आंकवार मारये भाशेन आपल्या भुरग्यांक कार्तिकायेचे आनी क्रिस्ती तत्वांक साक्षी दितले नमुने जाल्यार पुरो म्हूण देवाचो आदार मागुया. विश्वासान मागतां बापा, आमकां दुयेन आयकून घे. ह्या आधुनीक काळार जायतीं आमचीं तरणाटीं आनी भुरगीं वायट रस्त्यार वचून देवा सोशिल्लीं पयस जाल्यांत. असल्या वायटांचेर आड झुजून एका दिसा त्याच देवाच्या राज्याचे नागरीक जावंक तयार आसूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. विश्वासान मागतां बापा, आमकां दुयेन आयकून घे. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं आमचीं भावां भयणां आनी तांचे कुटूंब कश्टवतात. तांकां सगल्यांक कुडी ओतम्यांची भलायकी फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बापा, आमकां दुयेन आयकून घे. बापा, तुज्या पुता सारके आमकां जावं, आमची सोर्गीची आवय आमकां आदार करता. तिची मजत घेवन तुज्या पुताचे गोवाय म्हूण आमच्या उतरांनी कोरिनांनी आनी चालीन दाखोवंक आमकां आयकी कर. तुज्याच पुता जेजूचे नावीन आमेन. मोच्या बाबा भयणांनो, हे आमचे बलिदान सोरपद वेदात देवा बापाक मानतात असलें सांव म्हण मागां. बोमोगाळ बापा, वडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यान आमचे मनीस स्वयं घेतलोल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचे आंकवारपण विबाडूंक ना, पूण ते पवित्र केले. आनी तोच तुजो पूत जेजू आमा पातक्यांचो सोर वणावण्यांतली निवारूं दिसा दिसा अदीक पवित्र करूं. आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणान घेवं, तुज्या मुखार व्हरून पावूं हें आमी मागतां. त्याच क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्वराताय बातां.
सर्वेस्वरक आमचे देवाक दिनवासीय ओयो श्यामी कुरुंग फवो सर्वेस्वरा पवित बापा सोरपोद वेदारांच आसनाचे देवा सोर्फकड्यान सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसाक सोलमोल्ले निती आंकवार मरेक आमी नोमान करताना एका ताड्यान आमी तुका वाकांटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परगोट्टा आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सास्तीक प्रकाश तिणें संवसारांत फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी ताचे जशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तोर महिमा वाकांटा तांचे संगती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता हूं दोलबाराचो सर्वेस पोतू पोफीत पोफीत दोलबाराचो सर्वेस पोतू सुरगानी सोसार बोल्या तुझ्या भुई बोफा सुरगानी सोसार बोल्या Sorgi बापा खरोच तूं पवीत तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या अपवीत आत्म्याक धाडून ही देणी पवीत कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच क्वेश्चन कश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस कियात आनी कांयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्कियातान हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरारचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेडच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोराय ताचो गुड परगोटया जेसू मेलो जेसूची होत जाला जेसू नव्याने तोलो जेसू मेलो जेसूची होत जाला जेसू नव्याने तोलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवकान तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडान रगोचे होतेले आमा समेस्तान पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आके प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका आपली मोगांत वाडे पुनः जेवणपणाचो बरवो असो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर बापा ही परब संभ्रमूंक गेल्या वर्साक आमच्या बरोबर आसलेली ह्या वर्साक ना तुवें आपोवन वेल्यान तांकां आनी उदीक करून
आमच्यो आवयोच्यो मरून गेल्या तांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोडचडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माई सांगा ती तुजो पती भाग्यवंत तुजे भाग्यवंत दवर मरता. चोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सुवर्णे त्याचे सुसांगता त्याचे सुताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदोरानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. केन्नाय तरी आमच्या बापा म्हणा आसताय जाणा मुळो हा आमच्या बापा. आयस आनीक एक पावटी हेंच आमच्या बापाचें प्रार्थना म्हणटलें हांव. पूण म्हणटाना सुरवात एकूच म्हणटा तुज्या राज आमकां येवं. दुसऱ्या उतरांनी वो साद्या उतरांनी म्हणू येता बापा तुका जाय तसो हांव जिवो. हें जीव पवित्र पुस्तक दाखयता. जेजू आपल्या जिवितांत सान दाखयता. तर जेजू गवाय दिवं मरेची मजत घेवन आमकां आय ती कर म्हूण मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास सांसारांत दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तुजी आमची पापां बगस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतल्यान सर्वेस्वरासोर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाकान आमच्या सडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक वास उरती पोथवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राज ओड चलयता सास्तांच्या सास्ता. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. संवसारी आवयचो तर मोग करिना जाल्यार सर्गीच्या आवयचो मोग कसो करतलो. तूं तर संवसारी आवय तर नासली जाल्यार कसो जल्मान आयल्लो तो. आयज देवाक दिन वाजताना आमच्या आवया पासून केरीत भाशेन मागुया. ह्याच आवयच्या पासून गुडीक जाणटे पिरायेर पावल्या जाल्यार भलायकी मागुया. गुडे पिडेन आसा जाल्यार पेकोणी मागुया. ओ बरे भाशेन आसा जाल्यार दोनी देवाक आर्गां दिवया. आमच्यो गोरसो आमचे उसके आमी जाणा कुटुंबाचे. जर घरान मीस पडयताना तर सायडीन आसा माये मोगान हेच आवयक हीच शांती वांटुया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. समाजान आपली गवायकी दिवं आमकां आपयता आनी पाठयता तो जेजू. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळेचे जेवणाक आपयला ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां.
सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां। ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां। म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टां। तुजें सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मुनाका। आमेन। प्रार्थुया। प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मले भाग्यवंत आंकवार मरे आख्या संवसाराचो भरवंसो आनी मनशाचे सोडवणेचें फातें म्हूण आमी वळखता। देखून दिनवासी आनी संतोसवरीत कारजान तुजे वरवीं मनीस सैमान आयलोल्या तुज्या पुता उंड्या सोऱ्या रुपान आमी घेतला। तांच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओतरेकून सोदून भावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेव आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जेव समेस मनशांक फावो कर म्हूण मागता। थंयच तुज्या पुता जेजूचे नावीन आमेन। इल्लो वेळ बसूया। बाबू विणून हांव ही संदी घेतां आनी दर एका ह्या कपेलाक लागू जातल्या हेरांकूय जे कोण मेमीस घरा लागीं पळयता तांकांय खुशाल बरीत सायबिणीच्या जल्माची परब समोर परब आवडयतां। हांव एकूच म्हणना तुमकां वालांकिणी सायबिणी म्हूण ती माया 30 तारखेर पूण सायबिणीच्या जल्माची परब सगळ्यांक आवडयता आनी सायबिणीच्या जल्माची परब आवडयताना घरच्यांकूय जी कोण कडेन काज पळोवंक शकचें ना कित्याक सगळ्यां लागीं हांव जाणा नॅट फॅसिलिटी आसना तांकांय आमचो हो मोग पाठयात। आनी केरीत भाशेन आवयकूय आयज परबी दिता। देवान तुमकां हें देणें फावो केलें भुरग्यांचें आनी जे आवयक भुरग्यांचें देणें फावो करूंक ना तांकांय परबी दिता। कित्याक दिवंक ना देव जाणा पूण तुमच्या लग्नीक जिवितान सावन देवान हो तुमचो कुटुंब घडलो हें व्हडलें हे खातीर तुमकांय परबी दिता। आनी परबी दिताना बाबू भयणान ह्या दिसांनी बरे भाशेन यमिसान वांटो घेवन आमकांय घरा लागीं पळोवंक खूब सोयेक मेळ्ळो पूण हांव कॅमरा मुखार आहा कॅमरा हाटल्यान आनी कोण वावुरता हे खातीर ही संदी घेता आनी तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान शेनन मागीर रे आनी एलिरो हांकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक रेकॉर्डिंग करता ते एडिटींग करता ते आनी बरे भाशेन आमकां हें पळोवंक आनी आयकूंक ते दिता हे खातीर तांकां दिन वाचता। म्हज्यान विसरूंक जायना पॅरीश कावन्सिलाक मिसाची ह्या दिसांनी मांडा वड आसली तेन्ना महामारेक लागून फकत वाचप्यांकूच घेवन तयारी केली हेर वस्तू आसल्यो त्योय केल्यो तुमचो आभारी। आनी बाबू भयणानो आमची कपेलाची एक वस्त म्हणल्यार कपेलाक इनकम फकत जें कितें लोक दिता तो डोनेशन दिता तें हे 5 म्हयन्यांक कांयच कपेलाक येवंक ना कित्याक लोकूय भियेतालो हांव जाणा म्हाकाय कोरोना जाल्लें म्हणटा आनीकूय भियेलो कपेला लागीं येवं पूण कपेलाची तूट पडली तेन्ना तुमी उदारपणान हे दिसांनी वाड्या वाड्या प्रमाणे तुमी म्हाका कितें ना फूल ना पाकडी हाडून दिल्या फुडाऱ्यां लागीं धाडून दिल्या देव बरें करूं। तुमचो रिसीट घरा घरांनी हांवें व्हरनाकात म्हणला पूण तुमकां वॉट्सॅपाचेर दाखोयात म्हणला तुमी मानून घेतले म्हण रावता तुमी धाडल्या ते म्हज्या लागीं पावले उपरांत हांव कपेलाचो रिसीट आसा तो तुमकां नेमान दिता भियेनाका तुमचे जे तुमी दिल्या ते आमी ह्या दिसांनी वापर करतले कित्याक गुडेक आमकां कपेल उकतें करूंक मेळ्ळें जाल्यार सॅनिटायज करूंक जायत्यो वस्तू लागतल्यो त्यो आमी तुमच्या आदारांनी घेतल्यो करतले पूण भिस्माची मान्यताय नासतना हांव उगडचो ना भिस्माची मान्यताय मेळ्ळ्या उपरांतूच हांव ओपन करतलो। हे महामारेंतल्यान तुमी आमचो कपेलाचें चॅनल ओपन केल्लें तेन्ना जायत्यांनी लायक केला सबस्क्रायब केला तुमकां दिन वाचता
आनी लायक आनी सब्सक्रायब केला तेन्ना अशें कितें तरी बरेंपणा आसा तें तुमी आमचें मानून घेतलां. तो नाट्यांची येवजण जाली आनी हे खातीर हें तुमकां मेळ्ळें. कांय कांय हेरूय वस्तू संस्थांच्यो तुंय येतल्यो कित्याक बाराबर एकठांय जावंक जायना म्हणटच कांय कांय वस्तू करूंक मेळना, मेळटा तश्यो करतलेत. आनी जाता तेन्ना तुमकां तें दाखयतले. कोणें सब्सक्रायब केलां आमी कितें तरी अपलोड केलें रोखडेंच तुमकां नोटिफिकेशन पावतलें. जें कितें बरें वावर सुरू केलां तुमी ताका जायतो आदार दिता. कमेंट्सूय धाडटा म्हाका, कितें बरें जावंक जाय आसलें, कितें सुदरावंक जाय आसलें तेंय सांगतात तुमी म्हाका. देव बरें करूं. देवान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. मुखार आयज सोबीत सायबिणीचें डॅकोरेशन केल्लें आसा तें नांव घे नांव तांकां दोगांयकूय भावांक दिन वाचता. कित्याक तांणी हें डॅकोरेशन केलां. म्हज्या वस्तू मिसाच्यो तयार करतल्यांकूय दिन वाचता कित्याक ती म्हाका तयार करून दवरता. हे महामारेक लागून म्हणून येताले फादर आमी आनी येनाय तुगे आनी आल्तराक कुडके आहाय ते आनी आमी धुंयनाय म्हूण मुद्दम करून येता व्हरता. सगळे म्हाका आदार सहकार दिलेल्या पासत हे बरे भाशेन मिसाची बलिदानां करूं आनी मी सगळे जे हेरूय वस्तू केलेल्या पासत ते कांय म्हजे दिनवास उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. अनसोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Murgota, Jivya Devan.